Book of Psalm 84 verse 10. स्तोत्रांचे पुस्तक 84 वळी 10. For a day in your court, for a day in your court, better than 1,000 years. तुझ्या घरान, तुझ्या आंगणान एकूच घडी, एकूच दीस सारूंक मेळ्ळ्यार कितलो म्हूण हांव बागी. 1000 वर्सां येण्या तेण्या साची परस एक घडी, एक दीस तुझ्या आंगणान सारूंक मेळ्ळ्यार हांव कितलो बागी. For a day in your court is better than 1,000 years elsewhere. ओय दुनिया, ओपरे तुझ्या घरान, देवाच्या देवाक, दुनियेच्या दुनियाक, रायाच्या रायाक, सर्ग आनी संवसाराच्या रुसराक पडून ह्या उंड्याच्या रुपान भोगूं कितलो म्हूण हांव सुभागी. तोमास, तुवें म्हाका पळयलो देखून तुवें सोत मारलें. तोमास, तुवें म्हाका पळयलो देखून तुवें सोत मारलें. पळय नासतना सोत मारता ती अदीक सुभागी. पळय नासतना सोत मानता ती अदीक सुभागी. दुनिया हांवें तुका पळोवंक ना, पूण ह्या उंड्याच्या रुपान तूं सर्गार तावन देंवलो जीव उंडो म्हूण हांव सोत मानता. ह्या पवित्र हस्तीन तूं जीव देव हाजीर आसा म्हूण हांव सोत मानता. आनी सगळ्या काळजान हांव तुका नमान करता. सगळ्या काळजान हांव तुका नमान करता. सगळी म्हजी शक्तीन हांव तुका नमान आनी नमस्कार करता. सगळ्या म्हज्या बळान तूं म्हजो देव म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या म्हज्या जिवितान तूं म्हजें बळ आनी शक्ती म्हूण हांव तुजे मुखार सासांगी पडटा. सुम्या तुझ्या घरान ही खुसकुडी हांव सारू कितलो हांव सुभागी. तुझी दर्शन घेवूं सुम्या तुझ्या घरान एकूच घडी हांव सारू कितलो हांव सुभागी. तुझी दर्शन घेवूं सुम्या
तुझ्या घरान सोम्या तुझ्या घरान एकूच गुडीक हांव सारून एकूच गुडी हांव सारून कितलो हांव सुभागी कितलो हांव सुभागी तुझें दर्शन घेवन तुझें दर्शन घेवन अनेक पावटी सोम्या तुझ्या घरान सोम्या तुझ्या घरान एकूच गुडी हांव सारून एकूच गुडी हांव सारून कितलो हांव सुभागी कितलो हांव सुभागी तुझें दर्शन घेवन तुझें दर्शन घेवन अनेक पावटी सोम्या तुझ्या घरान एकूच कुडी हांव सारून एकूच कुडी हांव सारून कितलो हांव सुभागी कितलो हांव सुभागी तुझें दर्शन घेवन तुझें दर्शन घेवन. 2 Peter chapter 3 verse 8. Lord, for one day is like 1,000 years, and 1,000 years like one day. देवा तुझे मुखार 1000 वर्सां एक दीस जावं येता आनी एक दीस तुझे मुखार 1000 वर्सां जावं येता. दुनिया नको दुनिया नको म्हज्या जिवितांतले कितले दीस उरल्यात म्हज्या जिवितांतले कितले वर्सां उरल्यात हांव नको पूण ही घडी हांव जाणा तुजे मुखार हांव तुका सासंगी पडून नमान करता. तूं देव म्हूण हांव सोत मानता. तूं म्हजें बळ आनी म्हजी शक्ती तूं म्हजी शांती तूं म्हज्या जिविताची झर म्हूण हांव सोत मानता. तुजी विश्वास करून हे वेळार हांव तुका नमान करता. Tu mozo borbaso tu moji sukti shanti tu zorchi vitachi tu mojimbo tu mozo borbaso tu mozo borbaso tu moji शांति सुक्ति तू मोशी शांति सुक्ति तू जोर जिव्या मोगाची तू जोर जिव्या मोगाची. सोम्या तुझ्या घरा सोम्या तुझ्या घरा एकूच घडी हांव सारून एकूच घडी हांव सारून कितलो हांव सुभागी कितलो हांव सुभागी तुझें दर्शन घेवन तुझें दर्शन घेवन. सोम्या तुझ्या घरान सोम्या तुझ्या घरान एकूच घडी हांव सारून एकूच घडी हांव सारून कितलो हांव सुभागी कितलो हांव सुभागी तुझें दर्शन घेवन तुझें दर्शन घेवन. सोम्या तुझ्या घरान सोम्या तुझ्या घरान एकूच घडी हांव सारून एकूच घडी हांव सारून कितलो हांव सुभागी कितलो हांव सुभागी तुझें दर्शन घेवन तुझें दर्शन घेवन. You are my God, I worship and adore you. You are my fortress, I love and serve you.
Lord, you are my God. I worship and adore you. You are my fortress, refuge. I love and serve you. Somya तुझ्या घरात एक घुसघडी अवसरो कितलो हांव सुभागी तुझे दर्शन घेऊन सोम्या तुझ्या घरात सोम्या तुझ्या घरात एक घुसघडी अवसरो एक घुसघडी अवसरो कितलो हांव सुभागी कितलो हांव सुभागी तुझे दर्शन घेऊन तुझे दर्शन घेऊन सोम्या तुझ्या घरात सोम्या तुझ्या घरात एक घुसघडी अवसरो कितलो हांव सुभागी तुझे दर्शन घेऊन सोम्या तुझ्या घरात एक घुसघडी अवसरो एक घुसघडी अवसरो कितलो हांव सुभागी कितलो हांव सुभागी तुझे दर्शन घेऊन तुझे दर्शन घेऊन सोम्या तुझ्या घरात सोम्या तुझ्या घरात एक घुसघडी अवसरो एक घुसघडी अवसरो कितलो हांव सुभागी कितलो हांव सुभागी तुझे दर्शन घेऊन तुझे दर्शन घेऊन सोम्या तुझ्या घरात सोम्या तुझ्या घरात एक घुसघडी अवसरो एक घुसघडी अवसरो कितलो हांव सुभागी कितलो हांव सुभागी तुझे दर्शन घेऊन तुझे दर्शन घेऊन सोम्या तुझ्या घरात सोम्या तुझ्या घरात एक घुसघडी अवसरो एक घुसघडी अवसरो कितलो हांव सुभागी कितलो हांव सुभागी तुझे दर्शन घेऊन तुझे दर्शन घेऊन खासंता सोम्या तुझ्या घरात एक घुसघडी अवसरो एक घुसघडी अवसरो कितलो हांव सुभागी कितलो हांव सुभागी तुझे दर्शन घेऊन तुझे दर्शन घेऊन हालेलुया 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 यीशुआ यीशुआ यीशु मसीह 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 Lord, you are my God. I worship and adore you. You are my fortress, refuge. I love and serve you. Lord,
You are my God. Lord, you are my God. I worship and adore you. I worship you and adore you. You are my fortress refuge. You are my fortress refuge. I love and serve you. I love and serve you. हरका तुका वंदन का दिन वस्तु का हालेलुया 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 Tumoso por vaso, tumosi sukti shanti, tuzur mogachi, tumosi bo, tumoso por vaso, tumosi shanti sukti. Huzur जीविताची सुम्या तुझ्या घरात ही कुसकुडी अवसारू इतलो सुभागी तुझे दर्शन घेऊ सुम्या तुझ्या घरात सुम्या तुझ्या घरात एकूच गोडी अवसर एकूच गोडी अवसर कितलो सुभागी कितलो सुभागी तुझे दर्शन घेऊ सुम्या तुझ्या घरात एकूच गोडी अवसर कितलो सुभागी तुझे दर्शन घेऊ ताबोर दोंगरार केद्रून जुआवान जाकोबान जेजूक दीव कसो पयलो दोंगरार ताचें रुपांतर जालें आनी ताणें म्हणलें सायबा आमी हांगाच रावया खंय आमी रावूंक सोदता आनी खंय सरली आमी पळोवन वचूंक सोदता जंय दूख आसा थंय सरली आमी पळोवन वचूंक सोदता जंय काळोख आसा थंय सरली पळोवन आमी उजवाडात सुशी वचूंक सोदता हे वेळार देवाचें आशीर्वाद देव ह्या वेळार आमचे मदें हाजीर आसा मन शांत कर आनी तुज्या जिवितान देवाक येवन देवाक तुजें मन शांत करून ह्या पवित्र संस्काराची नदर मार हे वेळार ताची नदर मारिनाकाय ज्या चुलकुटांतल्यान जे उजो लासतालो
पूण तो उजो लागून तें झाड काबार जायनासलें. तेंच चिलकूर, तोच प्रकाश, तोच उजवाड, तोच पिकोवणी, तोच शांती आनी समाधान दितलो देव हे वेळार आमचे मदें हाजीर आसा. आमचे मदें हाजीर आसा. ताच्या घरान तूं आसाय विसरूं नाकाय. ताचे घरान आसल्यान तांचे लागीं तो उलोवंक सोदताय. सामेल देव मंदिरान आसलो आनी देव ताका उलो करता. Samuel, God speaking to you. My dear friend, God want to speak to you. हे वेळार हे घडीक देव उलोवंक सोदता. तुजे लागीं उलोवंक सोदता. तुजे लागीं उलोवंक सोदता. म्हजे बाबा आनी म्हजे भयणी, म्हजे इश्टा आनी म्हजी इश्टिणी, सांडलोल्या दुखवलेल्या म्हज्या बाबा, पिडीन आसले म्हज्या बाबा भयणी, जिवितान अस्कोत जाल्ल्या म्हज्या बाबा आनी भयणी, हे वेळार देव तुजे लागीं उलोवंक सोदताय. उलोवंक दी ताका. सांग हे वेळार, देवा हो तुजो चाकर, ही तुजी चाकून तुजें उतर आयकता. Here I am to listen to your word, O God. Here I am your servant, listening to your word, O God. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Hallelujah.
हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. बाबडीनो दान दौलत ग्रेस काय देवाची देणे दान दौलत देवाची देणे देवाची देणे देणे जी कोण दान दौलत देवाचे देणे म्हणून घेतात तांकां देव आनीक देणी आनी दान दौलत दिता प्रेज लॉर्ड प्रेज लॉर्ड प्रेज लॉर्ड प्रेज लॉर्ड प्रेज लॉर्ड Praise the Lord. गिन्यान बी म्हणटा न्हू झाणवाय बी हे देवाची देणे देवाची देणे आनी देवाची देणी घेवपाक एक वस्त एकदम गरजेची म्हळ्यार खालतिकाय देवाची देणी घेवपाक एक गोष्ट एकदम गरजेची ती म्हणल्यार खालतिकाय कितें खालतिकाय आनी हो देव खालत्या कितें कोत्ता वयर बाता कितें कोत्ता थोडी भियोन सांगताय वयर काडटा म्हूण तेश कोन कोंकणी वयर काडना देव खालत्या कितें कोत्ता वयर काडटा आनी गोरविशांक वयर आहल्यार कितें कोत्ता सगळा देवयता सोकलाक आपटयता म्हणून ही दान दौलत जाणवाय ग्रेसकाय हे सगळें देवाची देणे पण बाबा न्हू तुमकां तर दान दौलत उदीक जाय देवाची देणी जाय जाल्यार कितें जावंक जाय खालती जावंक जाय हांव एका दिसाक एका इगोर्जीन आसलो आनी स्वताचे भाशेन कुमन्या दिवपाक गेलो जेजूची कूड वांटूंक गेलो वांटता आसतना हांवें एक एक गरो पीठ असो लांब असो एक मनीस पळयलो आनी हो मनीस अशी आपल्या हातान ती कुमन्यावाची प्लेट घेवन कुमन्या दिता आसतना व्हडलोसो जाणा तुमी कितें घेवन येतात प्लेट घेवन येतात आनी ह्या मनशा बोलेन तो मनीस व्हडलो लांब आनी हांव धाकटो हांव दिसता हांव व्हडलोसो वस आनी तो व्हडलो हें आनी असो धरून आहा कोण एकटो प्लेट घेवन आहा सोको वेळ तेणें न्हू प्लेट दवरली कित्याक व्हडलो सवस कोण येवंक ना आनी कोणूच येवना पूण हो ती प्लेट घेयला आनी आयलो आनी जायतो वेळ ही प्लेट घेवन आख्खे कुमन्याव दिव पर्यंत तो प्लेट घेवन आहा कुमन्याव जाल्या उपरांत हांवें असो वळोन पयलो जाल्यार हांवूच सरप्रायज जालो एक आमचो गोंयचो एक फामाद कार्डियोलॉजिस्ट हार्टाचो ऑपरेशन करपी दोतोर हार्टाचें ऑपरेशन करपी व्हडलो एक दोतोर कितें घेवन आहा प्लेट कुमन्यावाची प्लेट प्लेट घेवन आनी दोतोराचें म्हाका एक सायडीन म्हाका दिसलें आरे येदो व्हडलो दोतोर तो हांव हे व्हडलो दोतोर हें ताणें पयलें ना जेजू दोतोरांचो दोतोर आनी हे जेजूक मान दिवचे खातीर ही प्लेट घेवन तो ते एक पार्टिकुलाची धाकटे कुडके पोडना जावपाक हो ती प्लेट घेवन आहा हें काम कोणाक गेलें एक्चुअली हांव कित्याक वचूं ना प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 पण बाबडी न्हू जायती बाबडी ग्रेसकाय आयली हांवें एकठांय केली कोण एकठांय केली आनी मागीर तुजो देव कोण जाता ग्रेसकाय कोण जाता ग्रेसकाय आनी जाय जाणांचे अशें जिवितांत अशें कळ्ळें ग्रेसकाय तांचो देव जाला तांचो देव कोण एका वेळार ते गरीब आसले आतां गरीब आसतना तांकां कोण जाय देव जाय आनी ग्रेस जाल्या उपरांत कोण जाय ग्रेसकाय तांचो देव जाता अशें भावा आनी भयणीक आमी देवाचो शुभारंभ म्हणया हालेलुया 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 म्हणून दीस आनी रात तांचे मन तांचे काळीज तांची चिंतना कितें ग्रेसकाय हांव नको ते काळजान मातशें तें वारें पंप जातालें नको ते काळजाक शांती मेळटालें नको
कित्याक ग्रेस काय आनीक जाय आनीक जाय आनीक जाय आनीक जाय भोंगो असल्या मनशाची म्हणटरी देवाची उतर कितें सांगता ग्रेस काय वायट न्हय ग्रेस काय वायट न्हय असल्या मनशांनी असो ग्रेस काय फाटल्यान लागतल्या मनशांनी देव बी सोडून दिलो बाबात बी सोडून दिलो कितें मेळ्ळां आतां ग्रेस काय देखून तांचे काळीज आनी मन कोणाचेर दवरलेलें आसा ग्रेस कायचेर उक्ती करात मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 21 हांव सांगना देवाचें उतर सांगता मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 21 मातवाचें शुभ वर्तमान 6 विसोर वोडी 21 मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 21 पेज नंबर 1775 कित्याक तुजो देव तुजो तेवो आसा तुंय तुजें काळीजूय आसतलें कित्याक तुजो तेवो आसा तुंय तुजें काळीजूय आसतलें काळीज आसतलें तुजें मन आनी हुस्को कोणाचेरी ग्रेस कायचेर तुजो मन आनी हुस्को तुज्या वावराचेर तुजें मन आनी हुस्को तुजे पदवेचेर तुजो मन आनी हुस्को तुज्या नांवाचेर आनी असल्या वेळार बाबडी न्हू जिवितान ही तूं सगळो सांडटाय पूण तुजें मन आनी हुस्को कोणाचें आसूंक जाय देवाचेर पूण पयलो माना मिन्स कितें सांगता एकल्याक सर्वेस्पराक एकट्याच सर्वेस्पराक पोरणीपाट करून नमस्कार करचो सगळ्या काळजान सगळ्या मनान सगळे शक्तीन तुज्या दोनूय देवाचो मोग करचो Praise the Lord. Hallelujah. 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 भाव पडली न्हू हें विसरूं नाकात देवाक जाय जाल्यार देवाच्यान ग्रेस करूं येता आनी गरिबी करूं येता देवाच्यान आमकां ग्रेसूय करूं येता आनीक गरिबी करूं आनीक गरीब म्हण ग्रेस म्हण व्हडल्या म्हणलो मुगो गरीब सवका म्हण अशें ग्रेसूय करूं येता गरिबी करूं येता कितें देवाचें घर ग्रेस कांयनी बोल्लोलें आसा प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 पूण ग्रेस काय वायट न्हू ग्रेस काय एक देव करप हें सारकें न्हू काम करप वायट न्हय काम करूंकूच जाय देवान मनशाक वाव करून पृथ्वीचें उदार पासून करूंक सांगलें काम करना ताचें जेवपाक बी कोणें तर काम केलें ना ताका जेवपाचो अधिकार ना पूण आतां सगळीं रिटायर जालीं उपाशी रावतलीं होय जाणटीं आतां उपाशी रावतलीं पिढी आहा ती उपाशी रावतलीं ना तांचो वेळार ताणें काम केलें पुरो खंय साव काम करूंक जाता तेन्ना फातर दोंगर धडयले करूंक ना पूण आतां काम करूंकूच जाय कसलें काम करूंक जाय जेवपाचें आतां होणपाचें काम न्हू मागणें करपाचें आयकलें न्हू कोणा बरो संदेश दिवपाचें कोणाक देवाचें उतर परगट करपाचें कोणाची खबर घेवपाची खबरो करपा न्हू कोणाची खबर घेवपाचें हें बी एका भाशेचें काम Praise the Lord. Lord. Hallelujah. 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 म्हणटरी ग्रेस काय आनी दान दौलत देवा कडेन आसा फर्स्ट सामेलाचें पयलें पुस्तक 2:7 फर्स्ट सामेल चॅप्टर 2 verse 7 पेज नंबर 365 तो थोड्यांक गरीब करता देव थोड्यांक कितें करता गरीब करता इनजस्टीस न्हू थोड्यांक ग्रेस करप आनी थोड्यांक गरीब करप इनजस्टीस न्हू ओके मागीर आनी दुसऱ्यांक गिरेस्त दुसऱ्यांक कितें करता ग्रेस करता पूण तुका ग्रेस तुका केला ते देवाक शक्ती आहा तुका कितें करूंक ग्रेस करपाक तुका देवान ग्रेस केला तर ते देवाक शक्ती आहा तुका कितें करूंक गरीब करपाक हें विसरूं नाका जे देवान तुका गरीब केला ते देवाक शक्ती आसा कितें करूंक Praise the Lord. Hallelujah.
हालेलुया आणि पावटी पळयात आणि पावटी वाचात सगळें मेळ्ळां जस्ट वेट सामेलाचें पयलें पुस्तक दुसरो अभिसूर ओडी 7 पेज नंबर 365 हिंगा तुमी बायबलां उरल्यांत कमॉन ओपन द बायबल कमॉन गेट बायबल पास ऑल द बायबल्स हांगासर बायबलां उरलेलीं आसात कमॉन कोण वाचूं आनीक दी गिव मो डिस्ट्रीब्यूट अमंग युअरसेल्फ कमॉन हे देवा उतर मातशें उक्ती करात सायमन गिव समवन इफ एनीबडी वॉन्ट इन बिटवीन येस चल थिंगा फाटल्यान दी आनी कोणाक दी ओके ओके आनी पावटी वाच तो थोड्यांक गरीब करता थोड्यांक गरीब करता रागा जायनाका तुका देवान गरीब केला म्हूण कोणें केला तुका गरीब देवान केला आनी गरीबसाणीन देव तुजे बरोबर आसा आसा वो ना आसा आसा आसलो आनी सदां काल आसतलो जे देवान तुका गरीब केला तो देव तुजे बरोबर आसा आसलो आनीक आसतलो मागीर आनी दुसऱ्यांक गिरेस्त थोडे दुसऱ्यांक ग्रेस करता तांचे बरोबर देव आसा आसलो आनीक आसतलो मागीर तो खाला आपटिता आनी तो वयरूय काडटा ते देवाक पदवी आसा तुका खाला आपटूंक आनी तुका वयर काडूंक वयरूय बी काडूंक पूण असो हांव एका कोण नासलेच्या घरान गेलो कोण डेस्टिट्यूट हावस म्हळ्यार तांकां कोण ना अशे घरान एक सगळे कडेन आनी अशें सगळ्यांक उलयत मुखार वचत रावलो उलयता आसतना म्हाका थंयसर एक मनीस मेळ्ळो आनी त्या मनशाक पयल्यार सांगता हो बेश्टो लट्टर फट्टर न्हू हे मनशाक पयल्या उपरांत सांगता ह्या मनशाच्या बेसाकू पयल्या उपरांत सांगता एक व्हडलो मनीस आसूंक जाय आनीक हे हांवें त्या मनशाक पयल्या उपरांतूच म्हणलें हो मनीस एका बेश्टो मनीस न्हय आनी मागीर त्या मनशा कडेन उलोवंक बसलो हांव तेन्ना ह्या एका मनशान म्हाका अशें सांगलें फादर हांव भाटकार कितली म्हूण म्हजी भाटां आनी तूं भाटकार आनी ह्या अनाथाच्या घरान ह्या डेस्टिट्यूट हावस सगळें सांडलेल्या घरान भाटकार कितलीं भाटां आसतलीं हाचें ना तूं आनी तुका तुज्या भाटान इतलो लेगून कुडको ना तुका एक झोपडी बांदून रावंक एक कोण नासलेच्या घरान हांव एका वेळार भाटकार हांव बरें खावपी जेवपी आयज कोण ना म्हजो आयज म्हजी भाटां बेसां म्हजे लागीं ना सगळीं वेली भुरग्यांनी सगळीं वेली आनी म्हाका रस्त्यार सोडलो आनीक हांव कितें खावन जेवन शेतालो आनी कोणाक तर म्हाका म्हजें भोंगो दिसलें हांव कितें खाता तो हांव नको आसलो हांव खंय रावता तो म्हाकाच खबर ना बट कोणें तर म्हाका धरलो आनी म्हजी चुरचुरे करून म्हाका हे कोण नासलेच्या घरान सांडलोच्या घरान म्हाका दवरलो हे घरान देवाची कृपेन रावपाक एक बेड आसा न्हिदपाक एक बेड आसा जेवपाक बेल मारले उपरांत कितें आहा जेवण म्हाका हूंय कोसरेच्या धोब्यान सोदपाक नाका कितें उलो मारल्यार हे मातृ भयणी धांवन येतात देवाच्या नांवान म्हाका हिंगा थिंगा आरे बाबा 2 रुपये दी म्हणपाची गरज ना ती वखद दितात पूण आयज म्हाका एक पश्चाताप जाता एक म्हाका नियाळ जाता हांव आसलो खंय आनी हांव पावलो खंय प्रेज लॉर्ड हालेलुया हालेलुया पूण तो थोड्यांक गरीब करता आनी दुसऱ्याक ग्रेस करता थोड्यांक वयर काडटा आनी थोड्यांक खाला आपटिता पूण तुका देवान कितें दिलां देवा तुका आर्गा
हे घेवन देवाच्या आड मनीसकुळाचे आड झुजो नाकाय ते देवाक तुवें केन्ना खाला आपटूं हें सांगूंक जायना. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. म्हणून ग्रेस्काय घेवन व्हडल्या व्हडल्या कंट्रीनी वचूं येता. बरी तूं तुजे लागीं पयशे आहा जाल्यार न्हू व्हडल्या व्हडल्या हॉटेलांनी जेवं येता. तुजे लागीं जाय ती ग्रेस्काय आसा जाल्यार व्हडल्या व्हडल्या हॉटेलांनी 5 स्टार हॉटेलांनी बरें बरें जेवण जेवपा येता. एक सांग सरप्रायज जालो आनी एक हॉटेलान ते एका हॉटेलान रावपाक एका 24 वरांक रावपाक खंय 25 lakhs. कितें 25 lakh. पण एका हॉटेलान एका रातीक रावपाक 24 वरां रावपाक कितले 25 lakh. 25 लाख. लाख. आनी ते मागीर जाय जाणां वेतात तेंचे लागीं चड आहात ते बरी गजाल. 25 लाख 24 वरांक म्हणजे एका वराक 1 लाख आनी पडले न्हू आनी 1 लाख उरलो ना. हय. असले मनीस येतात तेन्ना तांकां दिसता वाव कम ऑन 25 lakhs. थोड्या खंय 50 lakhs 24 hours वाव. आवय 50 लाखांच्या एका 24 वरांत ते पे करतात. पावड न्हू हे पयशे घेवन हे संवसारान भोंव येता. ही दान दौलत घेवन संवसाराचो मान आनीक वाव. आनी एक म्हाका एकटो फ्रेंड सांगता फादर इती बायक जाण तूं पळय रे पयलें हांवें ना फादर तेजे पयशे कितें जाण तूं अरे हांव नको रे आनी म्हाका दिलें झाडां जावपाकूय नाका. ना ना फादर ते बायकाचे न्हू म्हण लागलो 25 लाख. एक बायक मोटरसायकलीचेच कितले 25 लाख. 25 लाखांची आनी 15,000ची बायकूच न्हू ती आमकां वचूं मेळ्ळ्या पुरो वय वो ना. होय. पण ग्रेस्काय घेवन संवसारान भोंव येता. ग्रेस्काय घेवन स्वर्गार वचूंक जायना. उक्ते करात बायबल उक्ते करात. मॅथ्यू चॅप्टर 19 verse 24. मातेवाची शुभवर्तमान 19 वोडी 27 ग्रेस्काय घेवन स्वर्गार राजान भितर सरूंक जायना. तूं स्वर्गार राजान तो भितर सरतलो जाल्यार तुवें ग्रेस्काय घेवन न्हय पूण भावार्थची 1924 पेज नंबर होय आनीकूय सांगता एका गिरेस्त मनशाक सर्गीच्या राज्यांत भितर सरचे परस एका उंटाक सोयेच्या बिडेंतल्यान वसूंक अदीक सोंपें. ओके म्हणटरी ग्रेस्काय घेवन स्वर्गार राजान भितर सरूंक कठीण जायना कठीण. म्हणटरी बाबा न्हू ग्रेस्काय घेवन तूं स्वर्गार वेतलो म्हूण तूं चिंताय एक व्हडली चूक. देखून भावा भयणीनो हे संवसारांत जियेत आसतना ल्हान ल्हान वस्तूंनी हे वस्तूंक लागून हे वस्तूंचो अदीक मोग करनाका. देवान तुका दिलां देवाक आर्गां म्हूण. देवाक कितें म्हूण आर्गां म्हूण. पळया देवाचें उतर सांगता ते भाशेन जेम्स चॅप्टर 2 verse 1 to 4. भाग्यवान जाकोबाची चीट 2 वोडी 1 ते 4. जेम्स चॅप्टर 2 verse 1 to 4. म्हज्या भावा भयणीनो जेजू क्रिस्ताचेर आमच्या महिमेवन सोम्याचेर तुमी भावा दवरता जाल्यार तोंडाक पळेवून लोकांक वागोवं नाकात. पयशा पळोवन आमी म्हाका कितें मेळटलें हें पळयता हांव. आनी पयशेकारांकयर आमी धांवता हांव गरज म्हणटा हांव. पयशांचें तोंड पळोवन मनशाचें तोंड पळोवन कामां करनाका. मागीर तुमची सभा भरता तेन्ना दोगां मनशां भितर सरतात म्हूण समजात. एकलो भांगाराची मोदी आनी नाजूक वस्त्रां घालून आनी दुसरो बोंदळा न्हेसून
कोण गरीब मनीस. हा पण बाबा न्हू हांव नको थोडी फावटी हांवें ही मुदी घातल्या ती कितल्या पयशांची. आनी एक सारकें बरें पिक्चर तें 3 इडियट म्हूण 3 जाणां पिशे तुमी पयलां 3 इडियट म्हूण. हां हिंदी भाशेन ती 3 इडियट म्हूण 3 जाणां पिशे एक चेडूं चेड्याच्या मोगान पडटा आनी ते चेड्याक अदीक मोग वस्तूंचो व्हडल्यो व्हडल्यो वस्तू ते चेडवाचो मोग करना तो ताका मोग कोणाचो वस्तूंचो. म्हणटरी अमीर खान ते चेडवाक सांगता पळय म्हणटा तो खरेंच तुजो मोग कोत्ता जाल्यार तो खरोच तुजो मोग कोत्ता जाल्यार. आनी पार्टेक गेल्ले कडेन पार्टेक गेल्ली ती थिंगा मुद्दम अमीर खान ताच्या शुजाचेर एक कोडी कितें उडयता आनीक हे वेटराक तो वचून जाता आनी ती कोडी कितें तरी पडटा ताची डीश आनी तो मागीर ताचे घुमटेक धरता आनी तूं जाणा काय म्हणटा हे हांवें घातल्या ते शूज खंयचे ते सांगता तो आनी कितले पयशे ते जाणा तूं हे शुजाचे कितले पयशे ते जाणा तूं तेजी भायर घुमटी ओडटा. पण बाबा न्हू म्हजे लागीं ही वस्त आहा ती कितली व्हडली ती जाणा तूं मनीस गरजेचो न्हय. ग्रेस्तायेक तूं तर देव म्हूण मानताय मनीस गरजेचो न्हू. कोण तो रस्त्यार पडलो पाड पडो बाजारान तो नुस्त्या गोश्यान एकटो फ्रेंड सांगता फादर आयज हांवें नुस्तें घेतलें जाणा तूं येद दोळो मोडसो घेतला येद दोळो म्हाका फोन करून सांगता बरें जालें बाबा आयज कुशाल खायात कुशाल ना फादर कितल्या पयशांक जाणा तूं. अरे म्हाका आनी ते पयशांची खबर कित्याक तुवें व्हडलो मोडसो घेतला मरे बरें हा एन्जॉय इट वीथ युअर फॅमिली वाय टू टेल एवरीवन सगळ्यांक फोन करून सांगपाची कसली गरज. पावणो आमी इतले व्हडले जेवतात अरे व्हडलें जेवण जे धाकटें जेव अशें वयता आनी तशें भायर पडटा न्हू. बरें जेवलें जाल्यार कितें जाता घटसाण मेळटा. सगळे फॅमिली सांगाता जेवलें जाल्यार एकवट मोग वाडटा कितें जाता कुशालकाय वाडटा. प्रेज लॉर्ड प्रेज लॉर्ड. Praise the Lord. बाबा न्हू ह्या पयशांची बोंत्रां न्हेसलीं कितें न्हेसलीं हें गरजेचें न्हय. मनीस पळय कोणाक पळय मनशाक पळय मुखार ये. बरें बरें न्हेसून आयल्याक तुमी मानान घेतात आनी ताका म्हणटात हे मानाचे स्वातेर बोस आनी त्या गरीबाक म्हणटात थंय उबो राव. हो जागो तुका तो जागो ताका मागीर वो हांगा सकल बोस म्हज्या पांया लागीं. हे कितें तुमचेच मध्ये वेगळोचार करतात न्हय तुमी खोटो नेम धरून हो निर्णय तुमी दिला. म्हणटरी बाबणू ग्रेस काय लोबदोन मनशा मदें वेगळोचार आनी मनीसपण आमी कितें जाता विसरता. हालेलुया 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 हालेलुया. देवाचें उतर हें बी सांगता आमकां कितें घेवन आमी आयल्या ह्या संवसारान परतून परतून आवडगास करता. कितें घेवन आमी आयल्या ह्या संवसारान येदो व्हडलो संवसार हो. थोड्यान बावड्यान म्हाका थोडीं गोंयच्यान भायर गेलीं ना आसतलीं जाय ती गोंयकार कोडी पावल्या ती लास्ट पावन केरला जाय ती बाबडी केरला पावल्यात. हे जे गोंयचे भायर थोड्यांक आनी संवसार आहा म्हूण खबर लेकून ना थोड्यांक अशी लोक मेळ्ळा म्हाका तेंचो गांव बरो आनी ती बरी. तेंचो गांव म्हणल्यार तेंकां आक्को संवसार संवसार बाय संवसार केदो आहा केदो व्हडलो संवसार हो. आनी येदे व्हडल्या संवसारान तूं आनी हांव कितें इतलो लोक आहा 7 बिलियन्स 80 मिलियन्स लोक आहा. हे लोकां मदें तूं आनी हांव आनी कितें घेवन आयल्या हे संवसारान. कितले थोड्या कडेन जाय ती ग्रेस काय थोड्या कडेन कांय ना बरें हा कांय नसो
कितें आमी हाडलें आनी कितें आमी वेता आसतना वतली ग्रेस्तूय आनी गरीबूय तशी वेतली आनी ग्रेस्त बी तशी वेतले गोडे ग्रेस्ता गोडे बडे बँड लावन सायला काशेल लावन वा हू हा हू फुलांचो हार काडून हावा पूण लास्टाक कितें तेंय बी भाग्यून पावलू तिमोथाक उडगास करून सांगता 1 Timothy chapter 6 verse 7 and 17 भाग्यून तिमोथाक बरयल्ली पयली चीट 6 विसूर वोडी 1 Timothy chapter 6 verse 7 page number 2162 page number 2162 संवसारांत येताना कितें आमी घेवन आयल्या हा उडगास कर पत्तून हें घर म्हजें येस नो प्रॉब्लम हें घर म्हजें वेरी गूड देवा कारगा हे कार म्हजें बाट म्हजें ही ग्रेस्काय म्हजी नो प्रॉब्लम पण हांवें येता आसतना हाडूंक ना हे संवसारान येता आसतना हे संवसारान येताना कितें आमी घेवन आयल्या हे संवसारान येता आसतना कितें आमी घेवन आयल्या जबाब कितें कांयच न्हय कांयच न्हय हे संवसारान येता आसतना कितें आमी घेवन आयल्या प्रश्न जबाब कांयच न्हय मागीर संवसार सोडून वेताना कितें तरी आमी घेवन वेतल्या आतां संवसारान इतली ग्रेस्काय म्हज्या नांवार आसा ही ग्रेस्काय ही बाटां ही बेसां म्हजी आनी म्हज्या नांवार आहात ती कितें आमी घेवन वेतल्या खंयच न्हय जबाब परतून कितें कांयच न्हय कांयच न्हय हांव म्हजें सांगना पळय परतून आनी पड सगळें उक्तें केलां बायबल चॅप्टर 6 वर्स 7 संवसारान येताना कितें आमी घेवन आयल्या कांयच न्हय संवसार सोडून वेताना कितें तरी आमी घेवन वेतल्या प्रश्न कांयच न्हय म्हणटकूच आमकां जीव खावूंक आनी न्हेसूंक पांगरूंक आसल्यार इतल्यानूच आमी दादोशी जावचें म्हजे लागीं आयज घरान जेवण आसा देवा तुका आर्गा आयज म्हाका रावपाक घर आसा देवाक तुका अर्ग आयज आयज म्हजे बरोबर म्हजी बायल भुरगीं आसा देवा तुका अर्ग आयज म्हजी शेजारी म्हजे बरोबर आसा देवा तुका अर्ग एक एक दीस देवाक आर्गां दिया निसार हालेलुया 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 जाय जाणां ग्रेस जायनात ग्रेस जावंक जाय मनीसपणान ग्रेस जावंक जाय भावपणान ग्रेस जावंक जाय बाबातान म्हणटरी जायते फावटी आमी ग्रेस कित्याक जायनात कित्याक आमी ग्रेस्काय दितल्याचेर न्हय पूण ग्रेस्कायचेर पातयता म्हणणेचें पुस्तक बुक ऑफ प्रोवर्ब चॅप्टर 11 वर्स 28 म्हणणेचें पुस्तक Book of Proverbs, chapter 11, verse 28, page number 1085. गिरेस्कायेचेर विस्वास दवरता ग्रेस्कायेचेर विस्वास दवरता तो खाला आपटतलो तो खाला आपटतलो आपटतलो भलायकेचेर विस्वास दवर नाका भलायकी दिवपी देव आसा हेचेर विस्वास दवर देवा तुका बरी भलायकी दिली देवा तुका आर्गां तुजे लागीं बरी घट आहा मजबूत आहा ताचेर विस्वास दवर नाकाय ती मजबूत एकूच व्हायरस कॅन्सराचो एकूच व्हायरस पुरो COVID-19 एकूच व्हायरस पुरो तुजे भितर वचूंक कित्याक लाखांनी लोक मेलो आनी लाखांनी लोक मरता आनी लाखांनी लोक कितें जातालो फुडाराक
मोतलो म्हणटरी वतून ग्रेस कायचे विश्वास दवरता तो खाला आपटतलो तू ग्रेस काय फाडल्यान धांव आनी धांव आनी धांव खाला आपटतलो मागीर प्रमाणीक एका रुखा भाशेन पालतलो प्रमाणीक मनीस एका रुखा भाशेन पालतलो जाणा तुमी झाडाक एक काळ आसता कितें जावपाचो फुलपाचो पालोवपाचो पालता तो जाय ती पानां येतात आनी एक काळ आसता हे रुखाची पानां कितें जावपाचो झळपाचो पडपाचो म्हणटरी ह्या रुखाक पानां येवपाच्या काळार पानां येतात आनी हे रुखाची पानां पडपाच्या वेळार कितें जातात पानां पडटात पूण रूख तर मरत ताका पानां येतात ना ना बाबडीनो जे मनीस देवाचेर विश्वास दवरिनात ते पालयतात खरें पूण वेळ येतकूच ते कितें जावंक शकतात पडटात पूण बाबडीनो हे वेळार इतलो संदेश आयचे दिसाक देवाच्या उतरांतल्यान दुडवाचो मोग करूं नाका दुडू जाय दान दवरूं जाय पूण देवाचेर विश्वास दवर देवाचेर विश्वास दवर आनी वच फुडें हालेलुया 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 थोडोच वेळ दोळे बंद कर आनी तुज्या जिवितान देवान दिला ते देवाचें देणें तुका आनी म्हाका देवा तुका आर्गा तुका दिनवास आयचे दिसाक लेगून हांव जिवास देखून हेल्थ इज वेल्थ फ्रॉम आवर लॉर्ड भलायकी देवाचें व्हडलें देणें कुडे वेळार हांव हॉस्पिटलान आसूं येतालो कुडे हांव मरून म्हजी माती जावं येताली देवा तुजें म्हाका देणें सगळें तुजे कडल्यान येता आनी सगळ्याचो तूं दोनी म्हूण तुका आर्गा महिमा वाखाणी तुझ्या जिवितान कितें तरी उणें आसा ते बरोवन काडपी देव तुजे बरोबर आसा म्हणून उडगास दवर ट्रस्ट इन द लॉर्ड सुमेची बाबार दवर Book of Psalm 56 verse 3. When I am afraid, I put my trust in you, O God. जेन्ना हांव कसले वादळ मोडाक सांपडटा कितें म्हज्या जिवितान उणें आसा तेन्ना हांव म्हजो विश्वास म्हज्या देवाचेर दवरता म्हज्या दुनियेचेर तेवता जाणें म्हाका रोसला त्या देवाचेर हांव विश्वास दवरून रावता Book of Psalm 46 verse 10. Be still and know that I am your God. शांत राव आणि विश्वास दवर
सो देव तुझे बरोबर आसा म्हूण विस्वास दवर. पिडेंतली संकश्टांतली निवारपी वाटावपी सांबाळपी देव आमचे बरोबर आसा. Hide me now under your wing. Cover me within your mighty hand. When the ocean rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the floor. I will be still and know you are God. When the ocean rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the floor. I will be still and know you are God. मागात तुम्ही घेतल्यात ही देवाची बासावणी देवाच्या भुरग्यांक. जेवसू भुरग्यांक जाय, जेवसूची भुरग्यांक गरज. जायती पावटी आवय बापूय भुरगें जल्मचे आदींच भुरग्याक कितें कितें जाय निमण वेळ रावनात. आदींच फुडें भुरग्याची वस्तू तयार करून दवरतात. तो चेडो जावं चेडू जावं, ज्यो बाळकाक ज्यो वस्तूंची गरज ती वस्तू तयार करून दवरतात. तांगेर चड आसा म्हूण न्हय, तांकां उदीक चड मोग अशें म्हूण न्हय, पूण ती ग्रेस जावं गरीब जावं ही वस्तू आपल्या बाळकाक गरजेच्यो म्हूण ती जाणा. देखून आदींच फुडें वस्तू उस्क्यान भरून आवय बापूय दवरता. कित्याक ह्या आवय बापूय ह्या भुरग्याचो मोग करता. हें भुरगें कोणा भाशेन दिसतलें, मामी भाशेन डॅडी भाशेन कोणा भाशेन दिसतलें तांकां व्हडलें पडलोलें ना. तें गोरें काळें मोटें बारीक कितें हेल्दी अनहेल्दी हें बी पडलोलें ना. पूण एक हुस्को आपल्या भुरग्याचो, हें आमच्या रगताचें रगत, आमच्या मांसाची मांस, आमचो रूपकार तो ह्या आवय बापायक पडलोलें आसा. त्या वन उदीक देवा बापाक आपल्या भुरग्याचें पडलोलें आसा. देवा बापाक आपल्या भुरग्याचें पडलोलें आसा. देखून देवान आपल्या पुताक धाडलो आनी ही बासावणी दिली. दिस द प्रॉमिस ऑफ आवर लॉर्ड, द प्रॉमिस ऑफ आवर क्रिएटर. Whatever you ask in my name, whatever you ask in my name, the Father will give you. जे म्हज्या नांवान तुमी बापा लागीं कितें मागीत जाल्यार म्हजो बाप तुमकां दिल्या बगर रावचो ना. कितें तुमी बापा लागीं मागीत जाल्यार म्हजो बाप तुमकां दिल्या बगर रावचो ना. John chapter 14 verse 13.
I will do, you ask in my name, so that the Son of Man be glorified to the Father. हे वेळार देवा मुखार आमी आसा. हे देवाक सांगुया आमकां लिपोय. तुज्या पाकापणाक आमकां लिपोय. तुज्या हाता खालाक आमकां दापून दवर. लिपोय म्हाका तुझ्या पाकाट्या पोना दाप म्हाका तुझी पदवीच्या तोडा जेन्ना दोर्यान वादो मोळबान गुडगू तुझी सांगाती उठा वाऱ्या वरवू बापा तू दोनी दुर्या वादोळाचो दुर्या अंशांदसा तुदी म्हूण मोसो जेन्ना दोर्यान वादो मोळबान गुडगू तुझी सांगाती उठा वाऱ्या वरवू बापा तू दोनी ह्या वादोळ बुट्टेचो तुरी अंशांदासा तुदी म्हूण मोजो तुरी अंशांदासा तुदी म्हूण मोजो. दुनिया तू म्हजो आदार तू म्हजो किल्लो. Hebrew chapter 13 verse 6. The Lord is my help. The Lord is my help. I will not fear. I will not fear whatever man can do to me. दोन्ही देव म्हजो आदार. दोन्ही देव म्हजो सांगात. हांव मनशाक कित्याक भिवू. हांव मनशाचो कित्याक कांपेरो चिंतून हांव दुखेस्त जावं. दोन्ही देव म्हजो सांगाताक आसतना. Book of Psalm 55 verse 17. Evening, morning and at noon I will cry out in distress. He will hear my voice. सांजी सकाळी आनी दनपारां हांव दुनियाक उलो करतलो. हांव दुनियाक उलो करतां कित्याक तो म्हजो ताळो आयकता. तो म्हजो विलाप आयकता. हो तो देव तुज्या आनी म्हज्या सांगाताक आसा. हे वेळार कांय मागणी सर्वेस्परा देवा मुखार दवरी. कित्याक हो वेळ
दोन्ही आमचे सांगाताक आसतना सगळ्या मनशा कुळा खातीर मागूंक तो आमकां आपयता. मागुया आख्खो संसार देवाचो संसार, देव ह्या संसाराचो रुसणार, आकाश पृथ्वी मळब सगळें ताचें, सगळीं राष्ट्रां ताचींच. दुनिया हे सगळ्या संवसाराक शांती दी, सवस्काय दी म्हूण मागुया. दुनिया देवा आयक आमचो ताळो, मुक्तीपणा मारता उलो. हे वेळार मागुया आमच्या सरकारी फुडाऱ्यां खातीर, दर एका राष्ट्राच्या फुडाऱ्यां खातीर, प्रधानमंत्री, जे कॅबिनेट मिनिस्टर असतात, प्रेसिडेंट असतात, जे वेचून काडलेले चीफ मिनिस्टर असतात, गव्हर्नर असतात, MLA असतात, ZP असतात, कितें भाशेन पंच असतात. सरकारी फुडाऱ्यांची जबाबदारी आपली पोरजेची सेवा करून दुनिया हें मौन दी आनी मनशां एकूट हाडून, मनशां भावपण हाडून आनी उदरगतीची मनीसपणाक एकठांय दवरतली पावलां मारूंक दुनिया आमच्या फुडाऱ्यांक तुजी जाणवाय दी म्हूण आनी कुडी आत्म्याची भलायकी दी म्हूण मागुया. दुनिया देवा आयक आमचो ताळो, मुक्तीपणा मारता उलो. हे वेळार मागुया आमच्या दर एका कुटुंबा खातीर, हे कुटुंबांनी मोग आसूं, शांती आसूं, एकवट आसूं, भावपण आसूं, बोगसणे आसूं, एकामेकाक सजमूं, एकामेकाच्या अस्कुतायेन आदार दिवंक दुनिया आमच्या कुटुंबान रावतल्या भुरग्यांक, तरणाट्यांक, घोव-बायलांक, जाणट्यांक, अस्कुतांक, पांगूड आसान, कुड्डी आसान, मोनी आसान, कुडी सगळींच वाटेन सांडलेली आसा, हे आमच्या कुटुंबाक राख आनी सांबाळ म्हूण मागुया. दुनिया देवा आयक आमचो ताळो, मुक्तीपणा मारता उलो. मागुया सगळी क्रिस्ती पोरची खातीर, हे भाशेन पापसाहेब फ्रांसीस ताचे बरोबर वावुरतले कार्डिनल, दुसऱ्या जमेचे क्रिस्ती वडील आसात. दुनिया क्रिस्ती पोरजीन क्रिस्ताचो रूपकार जावं, क्रिस्ती फुडाऱ्यांनी जेजू क्रिस्ताचो रूपकार जावं, पाद्री माद्रींक बिस्मांक, माद्री भयणीक दुनिया तुजो प्रकाश आमचेर फांकय. जेजू क्रिस्ताची पावलां आमची करूंक हेजे अस्कोत चाकरांक आशिर्वाद दी म्हूण मागुया. दुनिया देवा आयक आमचो ताळो, मुक्तीपणा मारता उलो. हे भाशेन तरेकवार वावरा खातीर मागुया. शेतांनी भाटांनी वावर कोतल्या,
ऑफिसांनी वावर कोतल्या ल्हान ल्हान धंदो करून आपल्या आनीक समाजाचे उदारभर्सण कोतल्या खातीर मागुया. दुनिया परदेशान आसात, दुसऱ्या देशांनी आसात, हे वेळार गल्फान आसात, मोडीचे वावर कोतात. हे सगळे आमच्या वावराचेर तुजो आशिर्वाद मागता. दुनिया देवा एक आमचो तळो मुक्तीपणा मारता उलो. वेळार तुमचे खातीर मागात. तुम्ही हाडलेली मागणी तुमचे समुदाय खातीर, तुमच्या घरान आसा त्या प्रश्ना खातीर. फुडें सगळ्यांक ह्या वेळार देवा सशी बसूंक वेळ मेळ्ळो ना जाय. तरेकवार वावराक लागून, आडकुडे लागून, प्रश्न लागून घडये तांकां हो वेळ मेळ्ळो ना. तांचे खातीर आमी मागुया. हो देव आमचो आसरो, हो देव आमचो किल्लो, ताच्या हातान जीव प्राण आमचो. Tu mozo asro, tu mozo rakona, tu mozo rakona, tu mozo mogale, tu mozo mogale, tu mozo di, tu mozo di. Tu mozo asro, tu mozo asro, tu mozo rakonda, tu mozo rakonda, tu mozo mogale, tu mozo mogale, tu mozo di. सगळ्या काजंतां, सगळ्या काजंतां तुगार गान दिता. सगळ्या जिवितान, सगळ्या जिवितान तुझे रूप पळोवंक सोदता. सगळे सोबतीन, सगळे सोबतीन तुझी सेवा करता, तुझी सेवा करता. हांगा वसा, हांगा वसा, हांगा वसा, हांगा वसा. सोमिया हांगा वसा, हांगा वसा. सोमिया हांगा वसा, हांगा वसा. सोम्या वसा, हांगा वसा. दिमी घालुया. वेळार देवा मुखार आमी आसा. तोच क्रेस्काय दिता, तोच गरीब काय हाडटा. खाला पडलोल्यांक तो देव वयर उखलता. तुज्या जिवितान तूं पडलाय दिसताय, तुज्या जिवितान तूं साडलाय दिसताय, तुज्या जिवितान तूं एक सुरो दिसताय. भियेनाका. हांगा वसा,
Angawasa, Angawasa, Somya, Angawasa, Angawasa, Somya, Angawasa, Yaraya, Yaraya, oh Lord, Yaraya, Yaraya, oh Lord, Yaraya, Yaraya, oh Lord, Yaraya, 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 oh Lord, Yaraya, Yaraya, oh Lord, Yaraya, Yaraya, oh Lord, Yaraya, Angawasa, Somya, Angawasa, Angawasa, Somya, Angawasa, Yangawasa, Somya, Angawasa, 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 Somya, Angawasa, Angawasa, Somya, Angawasa, Angawasa, Somya, Angawasa. जिकोण व्हड वजेंच्या बाराक आसा ही सगळी म्हजी शिंयात. हांव तुमकां शांती समाधान दितलो. All those who are under burden come to me. I will give you rest. All those who are loser in your life, unsuccessful, I will make you successful. सगळी पदवी, सगळी जाणवार, सगळी महिमा फावासर वतली. ते देवाक समर्पण करू. ते देवाक समर्पण करू. Let us trust in the mighty our God, who is omniscient, omnipotent. For God is nothing is impossible. देवाच्या जायना म्हणलेलें कांयच ना. ते देवा मुखार तूं आसा. ते देवाक सांग हांगा हांव आसा. हांगा हांव आसा. सोम्या हांगा हांव आसा. Angawasa, Somya, Angawasa, Angawasa, Somya, Angawasa, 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 Somya, Angawasa, Angawasa, Somya, Angawasa, Angawasa.